नवऱ्याची मम्मीचे कुटाम नवऱ्याचे मम्मीचे कुटाम माम मम्मीओने सक्कड मकार्या आपल्या फटाफट मकार्या फॉर द ग्रुप फोटो कंप्लीट फॅमिली ग्रूम्स मॉम्स फॅमिली. ताच्या उपरांत नेक्स्ट फोटो आसतलो विथ ऑल थीम कलरार आसले दादले मनीस, मागीर एकतल्याक सारी न्हेसल्ली बाल मनशां. विगार बाप आयच्या कार्याक येवन पावल्यात. विगार बापांक माया मगस बरो येवकार आमी मागतां. एक 2-3 फॅमिली फोटो ताचे उपरांत बेसावन येवन आमी कार्य आराम करता. Tinna kazan buja oşelar votadıgo aptat तर काळजात तुझ्या मोगाची जर फोटदगो tinna kazan buja oşelar votadıgo aptat तर काळजात तुझ्या मोगाची जर फोटदगो Kenna folam por molzamum Bulda por yang ubon go Tuja kesa rashi yadın Kupani dia dipan go Kenna folam por molzamum Bulda por yang ubon go Tuja kesa एकतल्याक ग्रीन कलर ड्रेस घाल्ले दादले मनीस मुखार या. ग्रीन कलर ड्रेस घाल्ले टुडेज थीम कलर ड्रेस घाल्ले सक्कड मुखार या दादले.
boys and men wearing green, the dark green, today's theme color. And the next photo will be of same color sari, golden and green. Yeah. Pachwen color rostur galle dadle sale tikeshamu kareya. Those are wearing green color. Get ready for thumbs up. Ready 1, 2, 3 म्हणता असताना thumbs up करून भाव मारा. आवाज गट्टा ऐकायचे. Okay, shout out loud. Ready 1, 2 and 3. Yeah, खाली दोग जण मात्र के. Second, once more. Ready 1, 2, 3. Thank you. Same color sari, ladies. Today's theme color. अनाउंस करले असावे एकच कलराचे आयचे तीन कलराचे कपडा नेसले साडी कपडा नेसले तुम्ही मुखार येवंक जाय आनी सांगात येवंक जाय एक फोटो काडटा आसतना फाटल्यान बसचे न्ही वय ते कशे मुखार या आनी एकल्यांक आपोवंक गेल्यार थोड्या बटेल्लो टायम लागता देखो न्हू उलो दिता आसतना वेगळी मुखार येवचें. You can see many ladies wearing today's theme color sari. There is a group photo. Angasar photo kadonga sa. जे कोण आयचे थीम कलर सारी आसात तुमी मुखार येवचे सांगात दिवचे.
for thumbs up. 1, 2, 3. Okay. Rava. Okay. Bomber ready asad ki sarle. Okay. Dadle manushya jerge sard talo tum so aikaje. Gatta aikaje. Okay. Ready? 1, 2, and 3. Okay. Jason and all cousins, boys and girls in the family. All cousins of Jason, today's groom. Nowrece second cousins Mukarya. तस्वीर विगार बापा संगता वाड्यागरा वाड्याची प्रतिनिधी आणि सुमेस्त वाड्यागरा तुम्ही मुखार येऊनची विगार बाप आमच्या मध्ये आसात. One, 2, and 3. Yes. एक तस्वीरी खातीर विगार बापांक आमी फुडें आपयता. सांगात वाड्याची प्रतिनिधी शांती डिसूसा तेजे सांगात वाड्यागरा समेस्त वाड्यागरा मुखार या. नवऱ्या बाबा सांगात एक तस्वीर काडच्या.
वाड्याची सोमेस्त वाड्याकरां मुखार येवन सांगात दिया. देव बरें करो आनी आपले हांगासर नवऱ्या बाबाक बेसांव दिवंक आसा. एक एक फॅमिली तुम्ही तयार रावनचे पयले नवऱ्याचे आवय बापाय नवऱ्याक बेसांव दिवन सुरवात करतात. ब्लेसिंग्स. ताचे उपरांत एक एक फॅमिली तुम्ही तयार रावा. मोकली 10 मिनटां हांगासर बेसांव आमी सोलोन व्हरता. बेसांव दिता आसतना कुटुंबां सांगाता येयल्ली कुटुंबां सांगाता मुखार येया. तर आपले एक एकलेंत मुखार येतात, फाटी मुखार येतात. नवरो पयले येता, बायलेक 2 मिनटां उपरांत येता. ताचे उपरांत मोदे आनी एक फॅमिली येता. तशें करनाकात एक एकच फॅमिली तुम्ही मुखार येया. हांगासर नवऱ्याक देवाचें बेसांव दिया. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. Now there is one thing I am sure of. He who began this work in you will see that it is truly finished. When the day that Jesus comes, I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. That I should feel like this towards you seems only natural to me, for you have shared with me my labor, the gospel privilege with me. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. Sumon tu kadun koplar kadlo kuris Rosumon tu kadun koplar kadlo kuris Rosak besaw dita ga sergin sore kiris Rosak besaw dita ga sergin sore kiris Tavyo korun kolyo isan gelle kisu Tavyo korun kolyo isan gelle kisu Melang divya bisu Ezman mange amche Melang divya bisu Ezman mange amche
Saksi podlang bagon Ubonay lewanzu Saksi podlang bagon Ubonay lewanzu Mapse podlang komre Ponche pulla mogre Nowria tuka kone sangle Mapse podla komre Ponche pulla mogre Nowria tuka kone sangle Rosumon tukadun Poplar kadlo kuri Rosumon tukadun Poplar kadlo kuri Rosak besaw dita ga Sergin sore kiris Rosak besaw dita ga Sergin sore kiris आणि कोणी बेसावून दिवंक असल्यार मटवंत असल्यांनी मुखार येवचें न्हवरे बाबा बेसावून दिवचें आनी 3 मिनटांनी संभ्रमी कार्य आमी आराम करता जावं कोरा कुटुंबादारां सैरीन दैरी वाड्याकारां फिरगसकारां इश्ट मंत्रां आनी कोणी न्हवरे बाबाक बेसावून दिवंक आसात आशिर्वाद दिवंक आसात तुमी फुडें येवचें सोबीत दिसताय तू चेडवा कितें तुजें नांव उतरां फुडें हांसो दिताय कसो तुजो गांव रुपणें तुजें जिखून धरता सपनाक म्हज्या आपोवन व्हरता तुजे लागीं रावन एक सेल्फी काडूंक हांव
सकल्यार पुरो ताका सोरो गरज ना तुझो संगात मेळ्यार पुरो दुसरें कितेंय मागाना आय लायक यू म्हूण मेसेज धाड कोणाकी हांव दाखयना तुझी लस दिसल्यार पुरो मळबा सांज पळयना तुवें उमेद लायल्यार पुरो छी शीता पेज जवी मोगा मैपासान बरलेले नास संगीतांत विणलेली बो अपुरबायची सांस मागता हांगासर जमलेल्या आमा सोमेस्तांक माड केळंबे आयनो हलयतात तळ्यांत फुल्ल्यांत सोबीत सळकां दोरयो गलता गाज आज जैसनसो रोस मग छनो जैसनाच्या जिवितांत बो अपुरबायसो दीस सबार तेंपातावन तो राखून आसलो दीस ती वेळ घडी येवन पावल्या आनी ह्या संभ्रमीक कार्याक समजले तुमकां सोमेस्तांक माय मगसो सुबीत स्वागत हांव मागता आसतना तुमचे तावन दोन सुबीत ताळयो हांव आशेतां एवरीवन पुट हँड्स टुगेदर आनी आतां आमचो नवरो बाब ताच्या डॅडी मम्मी सांगता भयणी सांगता ह्या वेदी दिवशी ताची पावलां काडटा संगीताच्या नादान हियर वी गो भोव अपुरबायचे एक शिस्तेचे आणि भक्तीचे कुटाम मानेस फेलिक्स डिसोसा आणि मानेस दिन लिना लोबो हांचे ते आयच्या संभ्रमांत इल्ली हॅप्पी दिसतात कित्याक तांच्या पुताचो रोसाचो संभ्रम सैऱ्यानो ओवळ्यानो नवऱ्याच्या आवय बापायक आमी उल्हास पाठोवंक जाय चार घट्ट ताळयो आमी दिवया तांकां परबी पाठोवया वय फेलिस साम आणि लीनाबाई एक हात वयर करा पळय सगळ्यांक एक येस एक दोन ताळयो परत परत तांकां कम ऑन फुल मेजॉरिटी आणि ह्या कुटुंबांत सुबीत परसळीक दोन मोतयां पयलो आसा आयचो सुबेज सुंदर नोरबाब जेसन आणि दुसरी आसा ताची मोगाची भयण जॉयलिन येस तांकां दोन घट्ट ताळयांचो आवाज मग छनो आयचे ह्या संभ्रमीक कार्यांत फिरगयचे विगार बाप फादर ग्रेगरी पिरेरा आमचे मोदय आसात तुमकां माय मगसो बरो स्वागत बरो येवकार आमी मागता बापा नो दोन घट्ट ताळयो विगार बापांक स्वागताच्यो गौरवाच्यो सांगतास वाड्याची प्रतिनिधी आसा मानेसेन शांती डिसोसा तुमकां बरो येवकार बरो स्वागत आमी मागता ह्या रोसाच्या कार्या हांगासर ह्या मटवान समजले आमा सोमेस्तांक कुटुंबदारांक वाड्याकारांक इश्टमित्रांक फ्रेंड्सांक वेलविशर्स तुमकां सोमेस्तांक सांजेचो प्रणाम दिवन आयच्या कार्याक हांव सुरवात मागतां कार्याच्या कारभाऱ्यांनी पयल्यान सावन ती गौरवाची वस्त आसा ताका म्हणटात पानपड उदक म्हणून ती वाटली तुमी हातान काडूंक जाय ते उदक तुमी हातान काडूंक जाय आनी पयले विगार बाब थंयसर बसून आसा तांच्या लागीं वचून तांकां पानपड उदकाचो गौरव तुमी दिवंक जाय ताच्या नंतर हांव वाड्याचे प्रतिनिधी मुखार आपयतां कुटुंबातर्फेन तो मान स्विकार करून माटवान असले जण हर एकल्याक पानपड उदक तुमी दवरच्या
मुखार बापांक पान पडत कसो मान दित असताना इल्लेशे मुखार पळया फोटोग्राफर इल्लेशे पळया बे तशेंच हातांत काडून हांगासर स्टेजी मुखार या पान पडूदा तुमच्या हातांत आसोंदी वड्याची प्रतिनिधी मनस्तीन शांती डिसूसा तुम्ही मुखार येवचे लेसनाच्या कार्यकाळीला तुमका समेस्तांक पान पण उदार देव बरें करो म्हणटात मोगांत दोन रूप आसात एक संसारी मोग एक दैवीक मोग संसारी मोग म्हळ्यार गो बायलां मदलो मोग भुरग्यां मदलो मोग अशें संसारी मोग आमी विश्लेशण करयेत आनी दैवीक मोग म्हळ्यार देवा लागीं आमचो मोग देवा लागीं आमचो मोग जिवाळ आसा तर क्रियाळ आसा तर आमच्या जिवितांत बोवार्थ आनी मागण्यांची वाळ आसूंक जाय आयच्या रोसाच्या संभ्रमाचे मागणे हांगासर आतां आमी आराम करचे आयते आसा विगार बाप आमच्या मदें आसात वाड्याचे मुखेली आमच्या मदें आसात आनी जे कोणांनी मागणे वांटून दिलां तुमी हांगासर मुखार येवन सांगात दिवचो समेस्ता आमी उबे रावया हात जोडया जेसन बसोत आमी मागया भगवंत गुरुसाचे गुरुबेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमेन एका गिताद्वारे ही मागण्या विधी आमी आरंभ करया गव्यानो वे ये गीताबी नावडया मी आमच्या सोम्याक वंदून ताका भक्ती नाबी हर्षिया बी आमच्या रया कृत्या सोम्याची निजाकी विचित्र महिमांताची करतामका विस्मित पृथ्वी दिन वाजता ताची वडवी काय रसना वाकणतात ताची बळवंत काय गाव्या नोवे ये गीतामी नावाडया मी आमच्या सोम्याक वंदून ताका भक्ती नाबी हर्षिया बी आमच्या रयाक आता वाड्याची प्रतिनिधी कुटुंबाचे मागण्या शिकयता आमोरी शिकयता सर्गचरणे उल्हास पाव हालेलुया कितें ताका वोवंक फावो जाले हालेलुया तो आपले सांगले बरे जिवान जाला हालेलुया आमा पासो देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव आमकार मरये हालेलुया कितें आसो मी करोस जिवान जाला हालेलुया प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवे संसार संतोष खाऊन तुवें दया केले ताचे माया आमकार मरये मारिफात सत्संच्या जिनेसो संतोष आमकां लाभसो कर म्हण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन महिमा बाप्पा पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदीन तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन महिमा बाप्पा पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदीन तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन महिमा बाप्पा पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदीन तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन देवा देवाच्या गेल्या पडव्या बडव्या म्हज्या रखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तर्फेन म्हजी मोत तुज वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन सस्नसो विशोधी तंका येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश संचेर पंकोंदी समाधानांत विषय घेऊन दी आमेन भावा बहिणीनो आज जेसनाचो दीस ताच्या रोसाचो दीस भोव महत्वाचो दीस
तुझ्या जिवितांत लग्नाचे बेसाक तयाराई जावन नारळाच्या रोसा मुखांतर नितळ जावन येदुस्ताने केल्ल्या तयारेक पूर्णपण जोडच्या पासत आज हांगासर त्याच्या कुटुंबाची सैरी दैरी इश्ट मित्रां उट्टूक मेळ्ळ्यांत. आमी आज सांचे बसत मागया कुटुंबाचे मागणे कुटुंबाक भोव आधार ते पासत एकखण तेर्स आमी ताच्या इराद्या पासत मागया. ताच्या आनी एमिल्डाच्या मुखल्या जिवितांत पुरवाच्या दिसा लग्न बेसान ती एकवटतना कुटुंब जिवन आरंभ करूंक कितें गरज आसा ती सगळी आत्मीक आदार सकत तांकां देव लाभोवन दी म्हणून आमी मागया. आमचे लागीं आसले खोंत आमी काण घेवया आनी एकखण तेर्साक ते आमी उपयोग करया. सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रथमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या स्वाम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो अमकुवार मरयेतान जल्मलो पावस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सरकार सोडलो सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजी उशेन बसला थंय जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूं येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मुखसाणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडो दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुजे कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुजे कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा आमेन. समेस्त बसा. आज आमी एकण तेर्स भेटयत आसतना नियाळ आमी करया. सोम्याच्या जिवंतपणाची परब आमी चलयल्या तसोच पयलो मिस्तेर जावन आमच्या सोम्याचें जिवंतपण आमी नियाळ करया. मिस्तेर खंयचेय ते जावं दी संतोशाचो जावं दी दुखीचो मिस्तेर जावं दी आनंदाचो वा उजवाडाचो मिस्तेर जावं दी ते सगळे एकाच म्हत्वाचे. ते पासत हे वेळार जेजून कितें जैत जोडला आपल्या विधेयपणान बापाक विधेय जावन अखेर पर्यंत खस सोसून तो मरण पावलो बापान ताका पुनरुठयलो जैत ताणें जोडला. लग्न जिबीती अशेंच जिणेंत सर रितीचे कश्ट सुख दूख देव आमकां वांटून दिता आनी ते आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करन सुखी स्विकार करचें दुखी स्विकार करचें तशेंच जैती आमी आपणावचें. हे लग्न जिविताचे एक एक भाग मागीर आमी जेसना बसवत ताच्या जिवितांत आयिल्लीं सगळीं गणितां जेजून कशें स्विकार केली आनी निमाणें ताणें जैत जोडलें तशेंच ताच्याय जिवितांत कुटुंबा जिवितांत तूं येदेश फळ जोडूं दी म्हणून आमी ताचे बसत मागया ताच्या कुटुंबा बसत मागया. ह्या गोश्टीची शिकयतात त्या गोश्टीची जाप दितात. शिके आमच्या बापा. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंत मरिये देवाच्यो माये आमा बापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जैस भगीवन मरिये देवाची माय आम्हा पियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जैस भगीवन मरिये देवाची माय आम्हा पियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जैस भगीवन मरिये देवाची माय आम्हा पियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जैस भगीवन मरिये देवाची माय आम्हा पियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जैस भगीवन मरिये देवाची माय आम्हा पियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जैस भगीवन मरिये देवाची माय आम्हा पियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जैस भगीवन मरिये देवाची माय आम्हा पियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जैस भगीवन मरिये देवाची माय आम्हा पियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्री आम्ही तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जैस भगीवन मरिये देवाची माय आम्हा पियांका खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसं दिन तसं आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमचे पातका आमकां बक्षी येम कोडाच्या उजांतले आमकां निवार समेस्तात्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची आदेगर आसल्यांक सर्गावोन पाय. नमरणीये काकुळतीचे मय नमन आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोणांत असता अस्कर उस्कर सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शकाय हे तुझे काकुळतीचे दोळे आमच्या वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैव पोळ जेजू आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी हे दुलोबी अंकवारी मरिये. भगवंती देवाची माय आम्हा पासून विनंती कर. नमन मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो ये मरिये पाप कत नसताना गप समोरले कर म्हजी कोड निस्कळ आणि कर म्हजो आत्मो भगवंत. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो ये मरिये पाप कत नसताना गप समोरले कर म्हजी कोड निस्कळ आणि कर म्हजो आत्मो भगवंत. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजो ये मरिये पाप कत नसताना गप समोरले कर म्हजी कोड निस्कळ आणि कर म्हजो आत्मो भगवंत. मरियेक समर्पण म्हजे रणे आणि म्हजे माये हांव म्हाका सगळोच तुका दिता आणि म्हजें भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्याक आयचे राती हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजे तोंड म्हजे काळीज आणि म्हाका सगळोच कांय दवरिनासतना देखून ये मोगाळी माये हांव तुजो जाल्ले वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजी आस्तानी वस्त म्हणले बरी. उबी राबया आमी देवाचें उतर आयकोवया. दादड्यांची ओपार तो दीस येताना देवाचे रास हे परे म्हणयेत. दादड्यो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नाचलेल्यो आणि हेर 5 बुदवून. बूद नाचलेल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कळसुल्यांनी तेल घेतले. होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सकटांक झेम आयली आणि शेकी न्हीद पडली.
मध्यान राती एक बॉब जाली आळे खरेंत आयलो ताका मेळोंक येया. इतलें आयकलेंच त्यो सर दडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बुध नातल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्ले दिया. आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतले सशी वचून मोला घेवचे बरे. आनी ती मोला घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार खरेंत आयलोच आनी आयत्यो आसल्यो दडयो ताचे सांगाता लग्नासला भितर सरल्यो आनी दारवाटो दांपल्यो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 दडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना, तुमी कोण म्हूण हांव नेना. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात. देवाचे उतार. वाकडी तुका क्रिस्त. बसा. जिवन क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या बाबांनो आनी भयण्यांनो, देवाचें उतर आमी आयकलें. थोडो वेळ आमी नियाळ करया. आज ह्या कुटुंबांत व्हड संतोश फेलिक्स आनी लियोनार्डो डिसोजा हांच्या कुटुंबांत व्हड संतोश आनी संभ्रम. त्या खातीर जायती तयारी हांगासर आमकां दिसता. अपुरबायेची हो रोसो 20 दिवांनी तो सोबयला. जाय पडटी बसकेची वेवस्था हांगासर केल्या. सयऱ्यांक आपयला, ओवळ्यांक आपयला रोसाच्या कार्याक. आनी इदोळूच आयल्यांत आनीक येवन आसात. सगळें आयतें जालां. हांगासर आमकां दिसता श्रीमान फेलिक्स आनी लिना तशेंच न्हवऱ्या आनी कुटुंबाचो सांगता ही सगळी बायली तयाराय तांणी केल्ली आमकां अपुरबायेची दिसता. आमी आयकल्ल्या वाचपान ती आमकां असो विशय कळयला. 10 देडयांची वापर आमकां नियाळ करूंक दिल्या. लग्नाच्या संदर्भार सोडावत जावन हें वाचप आमी वाचता आनी नियाळ करता. 10 देडयो सगळ्यांनी तांणी तयाराय केल्या. पूण थोड्यांनी केल्ली तयाराय पावना. 5 देडयांनी केल्ली तयाराई ती संपूर्ण तरान केल्या, कित्याक उणो पडोवना. पूण आनी 5 जाण देडयांनी केल्ली तयाराई ती पावोंक ना. तांचो शेवट जोडूंक ती पावनात. तशें आमच्या जिवितांत केल्ली तसली तयाराई आमकां शेवट जोडूंक आमकां कुमक करतात. जावं दी ती आत्मीक तयाराई, जावं दी ती बैली तयाराई, हे दोनूय गरजेच्यो. इदोळसो जेसनान आपली आत्मीक तयाराई सगळी केल्या. लग्ना पुर्विल्लें शिकाप ताणें जोडलां, तरबेती ताणें जोडल्या, सर्टिफिकेट ताणें आपणायल्या. आनी लग्न जिवितांत विशयांत, कुटुंबा जिविना विशयांत, कुटुंबा जिवितांत कितें सगळें गरज आसा म्हणल्या विशयांत अपुरबायेन तो समजला. आनी आज आमचे मुखार तो आयतो आसा. तयाराई आत्मीक तयाराई ताणें केल्या, बैली तयाराई आमकां हांगासर दिसता. ह्यो दोनूय तयाराई त्या देडयांनी केल्ल्या तयारायक आमी सरी करचें. त्या बुदवंत देडयांनी तांकां जाय पडटें तेल काण गेलें, दिवेय काण गेले आनी ती लग्ना भायर सरली. आनी तांकां कितेंच उणें पडलें ना. ती होरेताक सांगता लग्नाच्या मटवाक भितर सरली. पूण आनी एक वांटो ती पावोंक नात, कित्याक तांची तयाराई पावना. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमी केल्ली तयाराई भोव गरजेची. आमी भुरग्यांच्या जिवितांत पळयता शिकपाच्या तांच्या दिसांनी कितली ती तयाराई करतात, कितली तयार आसतात, तितली चड अंक ती जोडतात आनी उंच स्थान ती आपयतात, ती आपणायतात. तशें जे सण तुज्या जिवितांत केल्ली तयाराई ती भोव गरजेची, केन्नाय उडास उरची. आनी मुखल्या लग्न जिवीत तें अखेर पर्यंत तुज्या जिवितांत जियोंक कितें सगळी तुवें तयाराई केल्या ती तुका सर रितीनी आदार दिवं. विशेश जावन देवाचें उतर.
ते आयकून त्या प्रमाणे चलचें. त्या उपरांत जी कितें मागणें कुटुंबांत गरज आसा तें केदींच संडी नासतना तो चड आनी चड उपयोग जोडून देवाच्या बेसावाक पात्र जावचें. आनी असले सर्व विश्वासपण आनी इतारी सकडी लग्नाच्या दिसा तुमी आयकतल्यात आनी ते पाळूंक तुमी प्रयत्न करतल्यात. तर आज हांगासर जमा जाल्ल्या सर्व सोबे तुज्या कुटुंबाच्या संध्या सोबे वाड्यागरा सोबे हजार जाल्ल्या सैरा धैर्या इश्ट मित्रां सोबे अभिमानी सोबे तुका हांव जैत मागता, देवाचे आशिर्वाद मागता आनी तुजें लग्न जिवीत तुवें काडलेलें मेळट यशस्वी तरान शेवटा पावोंक तुका सर रितीचो आदार देव तुका लांब दी म्हणून आमी मागता. उबी रावया. आमी आमची थोडीशी प्रार्थना सर्गीच्या बापा मुखार दवरून होरेता पासत मागया. तेच्या कुटुंबा पासत तशेंच कोंकले पासत आनी तेच्या कुटुंबा पासत आनी जमा जाल्ल्या आमा समस्ता पासत आमची प्रार्थना बापाक उसारून सांगया. मगाला बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाचो बेस स्वीकार करच्या जड्याक तुजो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या देवीक मगान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. बापा आमचे मागणें आयक. मोगाळा बापा या नवऱ्याक तो कृपेन बर आणि त्याची लग्नाची जिणी सुपल कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. मोगाळा बापा जैशनाचे आवय बापय आणि त्याच्या कुटुंबाच्या संध्यांक तुझ्या आशीर्वादाने बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. मोगाला बापा या कुटुंबाच्या देवा दिनसाल्या सव सांद्यांक ससनाचो विशेव दिव म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. मोगाळा बापा परवा संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुझ्या कृपेन यशस्वी कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. मोगाळा बापा या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आणि सर कुटुंबाच्यांनी आदर्श क्रिस्तांवजीने जियोवंक तुजे लागी मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमची वैयक्तीक तशेंच आमकां गरज आसली मागणी आमी बापा समोर दवरुया आनी सोम्यान शिकयल्ले मागणी आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्गींच्या आमच्या बापा जेसनाच्या ह्या रोसाच्या ह्या माटवांत आमी हजर आसां. ताच्या मुखल्या जिविताक कितें गरज आसा तें सगळें आमी ह्या थोड्या मागण्या विधींत ताचे बसोत ताच्या कुटुंबा बसोत आमी मागलें. कितें तो जाय आशेता, कितें ताका जाय तें तुका कळीत आसा. तुजी खुशे प्रमाणे ताका तूं लाभय आनी ताणें काडलेलें जाल्यार मेट जैताचें मेट जावं दी. यशस्वी कुटुंब बांदून हाडचें ताचें कुटुंब जावं दी म्हणून आयचे दीस आमी मागता. सर्गींच्या आमच्या बापा तुजी बेसांव ताचेर आमी मागता. तुमचो सर्वांचो उजवो हात न्हवऱ्याचेर उबारून धरा, लनाय उबारून धरा. न्हवऱ्याक जराल आशिर्वाद देवाचें आमी दिया. तुमी दोळस बेसांव दिलां तें देवाचें बेसांव. सर्गींचो आमचो बाप तो बाप अब्राहमाचो, बाप इजाकाचो, बाप जाकोबाचो, तो सर्वांचो देव, सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो जेसनाचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा हाच्या रोसाच्या कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या आमकां समेस्तांक ह्या कुटुंबान संभ्रमाचें जेवण तयार केलां. जेवण तुवें आमकां दिलां. आमच्या पोटाची भूक थांबोवंक, आमकां संतोश भरीत करूंक, आमकां सकत बळ दिवंक ह्या वेळार मागता आमी आज तयार केल्ल्या जेवणाचेर आनी तयार करूंक कुंभक केल्ल्या सर्वांचेर ह्या जेवणाचेर तूं आशिर्वाद घालता आसतना हें जेवण स्विकार करूंक आयती जाल्ल्या आमा समेस्तांचेर तुजें बेसांव घाल. आमची भूक तूं थांबय, आमकां तूं दादोशी कर, आमकां तुजे पासत वावरूंक, कुटुंबा पासत वावरूंक बळ आनी सकत तशेंच भलायकी लाभय म्हूण आमी मागता.
तूं जी येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. मोरयेची मजत आमच्या कुटुंबांनी भोव गरजेची. मोरी आमच्या कुटुंबाक कितेंच उणें पडोवंक करिना. तिची ससाय आमी मागा जाय आनी ती आमी जोडी जाय. मोरये क्रिस्ता माये म्हणलें गीत आमी गावया आनी मागण्या विधी आमी आखेर करया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशी येता. विघ्ना अनवारां सुखा दुखांत माय तुजो आदार मागता. विघ्ना अनवारां सुखा दुखांत माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय असो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या जेवणाचेर आनी आमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाळ पुताक सोबे अमकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. जेजूच्या बो पवित्र काळजा मरयेच्या दुलबी काळजा बगेवन जुजे आसुम सामाये मवसवण्यातिक बगेवन कुर्साचे कुर्बेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बसा. जेसनाच्या अख्ख्या लग्ना जिविताक जाय परती शिकोवन सांगतास न्हवऱ्याचेर आनी आमा समेस्तांचेर देवाची बेसावां मागलेल्या विगार बापांचो आमी कुटुंबातर्फेन आभार मानता. तांकां आमी देव बरें करो म्हणटा आसतना मागण्या विधी चलून व्हरून सांगत दिल्ल्या वाड्याच्या मुखेल्यांचो वाड्याकारांचो आनी कुटुंबाच्या संद्यांचोय आमी उपकार बावडटा. देव बरें करो म्हणटा. विगार बापानी एक गडीभर मुखार येवचें सांगता न्हवऱ्याचे घरची एक तस्वेरी सांगात दिया. विगार बापा सांगता. हांगासर मांद्री आमी सोडोवया. उलो दिता ह्या कुटुंबाच्या दायजिन्यांनी हांगासर मुखार येवच्याक मानेस डॉल्फी डिसोजा आनी कुटाम, मानेस डेनिस डिसोजा आनी कुटाम, मानेस जोसेफ डिसोजा आनी कुटाम तुमच्या ताळयांच्या आवाजान सांगतास न्हवऱ्याचे पदोन मदोन आसात. मानेस बॅप्टिस्ट क्रास्ता आनी मानेस सेलेस्तीन क्रास्ता. मावळे आसात मानेस टॅनी लोबो, मानेस इलारी लोबो आनी मानेस जयप्रकाश लोबो. तुम्ही अलॉंग विथ फॅमिली मुखार येवची. कुटुंबा बराबर सांगतास आकयो मौशो मामू बाप्पू या. नवऱ्याची घरची नवरा सांगता रावा मम्मी डॅडी बहीण. तेग बाप्पू तेग मामू सांगतास या कुटुंबाचे कोण देवाराजांत आसात आमच्या मध्ये नांत तांकां आमी ससन विशय मागता आसतना तांची घरची आसा तुमी मुखार येवन सांगात दिवची. नवऱ्याचे कजिन्स पुरो फाटल्या कुशीन रावा पळया. बॅकग्राउंड अंकल आंटी कम ऑन. बहिणी भाऊजी दट्टू कजिन्स. तरणाटे फाटल्यान रावा.
बीन ह्या सायडीक रावा दिसतात तुम्ही लेफ्ट अँड राईट सायडीक रावा इन द फ्रंट लेफ्ट अँड राईट मुखार रावा भुरगे मुखार रावा दाव्याक आनी उजव्याक नवऱ्याचे डॅडी मम्मी बहीण ओके हांगासर डीजे जीवन आसा एक ल्हानशें म्युजीक प्ले करता आसतना तुमी सगळ्यांनी हात वयर वाऱ्यार आलोंक जाय ओके ओके इल्लें हांसूं जाय तोंडार सगळ्यांच्या कम ऑन वेव युअर हँड इल्लें तशें दलयेत कम ऑन आमी इल्लो ताळयोचो आवाज दिवया तांकां थँक्यू देव बरें करूं आणि आपले हांगासर नारळाची मर्याद बापल्यांक दिवच्याक कार्याचो कारभारी हरेतसो बापय रेडी आसा असो नारळ नेकयतो बापल्यांनी स्वीकार करूंक जाय एक जण बाप्पो आसा डॉल्फे डिसोजा डेनिस डिसोजा आणि जोसेफ डिसोजा बाप्पो सांगात रावा Bappo Chatandia, Rosa Sonarla Necoito. Paul Gon Kanieta. Bappo Chatandia, Rosa Sonarla Necoito. Ile Shamukar Palaya, photographer of this song side. दित असताना गाणी येत असताना इल्लेशे मुखार पळया आम्हा सोमेस्तांच्या ताळयांच्या आवाजान रोसाचो नारळ पडतात बाऊल खोकले केल्या कुटुंबाची नवीन सैरी येते आसात आणि मटवाच्या दारा लागी पावते आसात नव्या सैऱ्यांक आम्ही स्वागत करूंक आसा देखून कार्याच्या कारभारी लागी हांव उलो दिता कार्याचे कारभारी हरेताची आवय बापय हातान पान पडुदा काडून या वेदी मुखार रावा नवऱ्याचे डॅडी मम्मी हातांत पान पडुदा संगीताच्या नादान ताळयांच्या शिवरान हगलबाई सुषमाच्या कुटुंबाची नवीन सैरी मुडीप फिरगजितान आयल्यान तांकां आमी मटवाक स्वागत म्हणटा घट्ट ताळयो कम ऑन वेलकम मटवा भितर येवचे नव्या सैऱ्यांनी भरपूर ताळयो दिव्या तांकां तांची पावलां ह्या वेदी दर्शन घडते आसात नवीन सैरी
नवे सैरे म्हज्या उजव्याक उबी आसात. नव्या सैऱ्यांची ग्रुप तस्वीर उपरांत आमी काडटा. हांगासर नार्ल कांतोन जाल्ल्या उपरांत कार्याच्या कारभाऱ्यान स्वागताचें पान पडुदाक नव्या सैऱ्यांक दिवचें मान करचो. नव्या सैऱ्यांक पान पडुदाक आयले म्हणटात इल्लेशे मुखार पळय हांगा. वय नवऱ्याची मम्मी इल्लेशे मुखार पळय. ओके नवी सैरी हांगासर दाव्या कुशी मुखली बसका स्वीकार करा. उजव्या कुशीक नाका म्हणून चिंतले की त्या कोणाची आवाज चड आसा. हय मागीर तुमकां आमी मुखार आपयता. हय बाप्पो ते नारळाची वळी उखलून दाखय पळया. दुबई घरांक इस्रायल घरांक कतार घरांक आनी सगळ्यांक दिसोंक जाय. ह्या कुटुंबाचे फ्रेंड्स वेल विशर्स आनी पुरो आसात थंयसर. थोडी सैरी आसात. ओके देव बरें करूं. आनी आतां मोठो असो कुवाळो कातरूंक आसा शेंदूंक आसा. आदाळो आमी मुखार दवरया. शिरोती आमी दवरया. कुवाळो नवऱ्याच्या डॅडीच्या हातान दिया. बारी अपुरबायची शिरोती तलपाडीतून कोच्ची मुशीर पुरो. आणि आपले मावळ्याने ती कुवाळ्याची मर्याद स्वीकार करची. नवऱ्याचे माम तिके मुखार या. स्टॅनी लोबो हिलारी लोबो जयप्रकाश लोबो तेगी माम सांगत या. इल्लेशे मुखार पळया. एका सायडीक रावा तेगी जण इल्लेशे मुखार पळया. पाटकर नागात मामाच्या हातान उखलून दी पळया कुवाळो. मामान आदाळ्यार बसून कुवाळो कातरचो. कुवाळो शिरो करच्यो. मामाचे बारी सुबीत हासो. कुवाळो हातान काणगन. वा आणि एक माम. कुवाळो काडया. आदाळो काडया. शिरोती आसोंदी. दोन कांतणी हांगासर दवरतात. पयले नवऱ्याचे डॅडी मम्मी कांतण्यार बसून नार्ल कांतोंक आराम करतात. मागीर दोगा जाणांनी बसून फटाफट फकत 4-4.5 मिनिटां भितर नार्ल कांतोन जायचे. पयले नवऱ्याचे डॅडी मम्मी. डॅडी याच कुशीक मम्मी त्या कुशी.
मोडला बांधून माटो घाला रांनी घालून रोसो केला तू गोर मारून तू धाकटा पहिला दिवाळे तेनी शिदोन तू वाड्या दारांचं मैला नाच नाचो आमका पहिला मोडला बांधून माटो घाला रांनी घालून रोसो केला तू गोर मारून तू धाकटा पहिला दिवाळे तेनी शिदोन तू वाड्या दारांचं मैला नाच नाचो आमका पहिला ನಾರ್ಲ ಕಂತ ಸನ ಇಲ್ಲಶೆ ಫೋಟೋಗ್ರಾಫರ್ ವಿಡಿಯೋಗ್ರಾಫರ್ ಪಳೆಯ ಓಳಿ ಇಲ್ಲಶೆ ಉದಾರೆನ್ ಸುದವರ तयार जाता मालगड्यांचे बेसावून घेता मटवामध्ये बांकार बसून हातान दोश्यो घेऊन स्त्रियो आसात राखून गोव्यो म्हणून रोस बसून ओरे तातान तयार जाता मालगड्यांचे बेसावून घेता मटवामध्ये बांकार बसून हातान दोश्यो घेऊन स्त्रियो आसात राखून गोव्यो म्हणून फटाफट रेडी रावया आमी दोगां बसतना दोगे उबे रावा बोकाय बोकाय सगळे बोकाय मागीर माकाय चुकाय ताकाय बायला आसाना तेणे मोरे केलो नावच्याक तेणे कोंकचो गाडयो जिवच्याक बोकाय बोकाय सगळे बोकाय मागीर माकाय चुकाय ताकाय बायला आसाना गेरा सर्वांकी संतोष सैरी दैरी जमल्यात रास लग्नाच्या पूर्विल्लो अवकार कोणाचो उसूंक आसा आज रोज सैरी आयल्यान पोशिली काळजा कामशा लागशिली गांवची वाड्याची सगळी आठवांत आज एक जाली आटो हो सबला पोळे बांदून हिना ताळे आठवांतले मोगा उमाळे पेच्याक पावचे ना दोळे बांधल्या दोरी मसल्यांक फोडल्या घरी इल्लेल्ले शेकून पोट भरून जेव्या आमी भेटून तेच आमोरी वेतल्ली नारला वोळी रोस लावच्याक आयती जाली ओडतांतली मोगरी आबोली संतोषान फुलोंक लागली आठवांत आज वोव्यो गाडा सैऱ्याची दादोस मोना लग्नाक फुडें जालो गे सगळ्यांचा नारळ कांदून जालो गे आसो हंतीना
कुटुंबाचे स्त्रियो पाटी वसनाकात रोज काढूंक आसा फॅमिली लेडीज. कांदलो नाल सकड़ीच्या बाउला गलियां कंदे काडियां शिरोती काडियां मंदरी काडियां. कंदे काडियां मंदरी काडियां शिरोती काडियां. मनुष्य पूर बवारी रवा पळ्या. लीनाबाई तुवें मद्दे रवाचे वाय. लीनाबाई मद्दे रावता आनी लीनाबाईक तिची दूध सांगत दिता आनी त्या कुशीक ह्या कुशीक पुरो कुटुंबाचे स्त्रियो रवा पळया. मावश्यो आकयो माम्यो बहिणी वन्यो आनी पुरो रवा. मोदोरनो आंट्यो. आणि एक पटे बाया लीनाबाई आणि एक पटे एक दोन ताळ्या दिव्या तिका. वोळ्यात वोळे रोस काळजार उदेल्या बोगणाक. देव बरें करो लीनाबाई. अशेंच तुवें ह्या स्त्रियांक पुरो आपोवन भितर वचून रोसाची मांडावळ करची. हांव एक 4 मिनिटां उपरांत येता. तितकेशें मुखार वचू भितरली तयारी पुरो संपयतू. कुटुंबाची पुरो वसा तिच्या सांगात वसा. कुटुंबाची पुरो सांगात दिया. मंदरी काडया आमी. नवीन सैरी मुखार या सुषमाची फॅमिलीची. नवीन सैरी मुखार या. नवऱ्या बाबा सांगत रावा. एक ग्रुप फोटो ताजे उपरांत नवऱ्या बेसांव त्या कशी कशी वंटवून रावा. नवऱ्याचे देडे पुरा रेडी रावा. नेक्स्ट तुमकां पळयता मुखार नवऱ्याचे देडे. द ग्रूम्स क्रू. कुटुंबाची भितर रोसाची मांडावळ करच्या सांगात दिया. सकड बसशांक रोस घाला. त्या कुशीन आसली पुरो ह्या सायडीक या. नवरो बेसांव उबे रावता त्या सायडीक रावल्ली पुरो ह्या सायडीक या. बेसांव दिवन परत तुमी तुमची बसका स्वीकार करची 1 by 1. नवऱ्याचे देडे कितें आसात पळया. नवऱ्याचे देडे रोसा बसचे देडे. येस
देडे इल्लेशे साइडीक राव हांगासर ह्या साइडीक या इवाना की आसा पळया इवाना is celebrating her 6th birthday. Ivana. Yes, Ivana हांगासर आयले. Okay. I wish Ivana a very happy birthday. Ivana तुझी फॅमिली चांग पुरा इल्लेशे मुखार पळय. Ivanaचे घरचे सांगात दिया. Ivana is celebrating her 6th birthday. Ivanaचे बर्थडेचे केक कट करूंक आसा आणि संतोष व्यक्त करूंक आसा. Ivanaची family members संगत येते आसात. So let's all sing the birthday song I wish. आणि कोण येऊंक आसा? Okay, वेगया. And Joylin, come. Okay, Ivana, I wish you a very happy birthday, the 6th birthday. Come on, Taliam, music plus. Happy birthday. Slice the cake and share the joy. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new, from good friends and true. May good luck go with you and happiness too. Wow. Come on, Talia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new, from good friends and true. May Thank you. good luck go with Last tour लिपेसुद का. Yes, Eva. मका चॉकलेट जाय दितायगी. ओके मागे दी जायते. ओके थँक्यू. देव बरें करून देडे. नवऱ्या सांगता रावा. केक काडया, टिपाय काडया. देड्यानो माईक तुमच्या हातान दिता. तुमची झळक वळख. इंट्रोड्यूस युअरसेल्फ. Myself Krish Lobo. Myself Harshit. मुझे नाव लिंटन केस्तलिनो. मुझे नाव जोस्विन. मुझे नाव रॉयसन. मुझे नाव शर्विन. मुझे नाव शानन. करेक्ट पळय या कशी तावन करेक्ट अप सडल्ल्या बरी आसा. हायट पळया तांची करेक्ट. समाशें तनशें वय. एक सोबीत तस्वीर. यस आता नेक्स्ट फोटो कसो. जेसन खंयचो पोज जाय तांचो. पंच जाय तिगी. ओके 1 2 3. थँक्यू.
म्हाका कळसुल्या त्या दोळ्यान तुझ्या वादळ हांगा निटुल्या काळजा तुझ्या सोबीत तू गोवाच्या लिपताय कोपान कित्या जाशी जाल्यार तूं म्हजो मोगा हांव तुजी जातेली जाशी जाल्यार तूं म्हजें मोगा हांव तुजो जातलो प्रेमा प्रेमा तुवें सरकारा सांगात दिवचो प्रेमा मनान गेलताय दिसाचें ना जाताय मोगात तूं कयासाय तूं सपना देताय मनान गेलताय दिसाचें ना जाताय मोगात तूं कयासाय Pasar muela pues bailarí Nadrek param tu dardita Emoja moga, emoja jiva Tuja bagarata maka konina Emoja sanya, tuanja rupanya Tuja mal utram maka kalcena Kalzantan tuzo Haumbo मुझे कोंडा खेलता हा परिया तू लागी मोगा तू लागी तुझो श्वास मुझे नाका लगता परिया
नवरो जेसन आणि देडे हांगासर आमा समोर येत आसतना झरान तांकां ताळयांचो आवाज आमी दिवया. नवरो देडे डांस करने हैं ब्रेक हाँ कम ऑन. आपले नवऱ्याच्या मम्मीच्या मुखेलपणाखाल कोटमाच्या स्त्रियो लंब लाईन करून रोसाचे बश्य घेऊन हांगासर मुखार येतात. सडनली पूरा पटला घुसून रवा होरे तशा मावळ्यांनी मुखार येऊनची तेगी माम तुम्ही सांगाता मुखार या. मावळे तुम्ही मुखार येऊनचे तेगी माम सांगाता मुखार या. तेगी संता व्याकुशीक रावा आणि नवऱ्या बाबासो हात दन रोसाक बसया. नवऱ्या बाबासो हात दन रोसा बसया म्हणतात. देव बरें करूं. वय म्हाका बेल्ल जाली वॉच पळय म्हणून देड्यांनी बसचें. मग नो ओवे म्हणटल्यांनी हांगासर मुखार येवंक जाय, वेदीर रावोंक जाय. कुटुंबादारां, वाड्याकारां, इश्टमंत्रां, फिरगसकारां, फ्रेंड्स, वेल विशर्स, दादले स्त्रियो वेगवेगळे तुम्ही मुखार येवचे. हांगासर रोस जावन आसतनाच त्या कुशीतान महिमा कॅटरर्स मुखार येतात. संभ्रमाचे स्टार्टर्स आणि तण पिवन सॉफ्ट ड्रिंक्स सर्व करच्या ते आमी मोगान स्वीकार करचे.
आरंभाचे 4 ओवे जाल्लेच कानी कपालीन तेल काडन उपरांत आमी रोसाचे ओवयो पुसूंक आमी आराम करया. नारला रोसू काडून दवरिला बांका बेसांव दिवंक येतू बेसांव दिवंक येतू त्रिएक देवा बापा बेसांव दिवंक येतू बेसांव दिवंक येतू त्रिएक देवा बापा नारला रोसू काडून दवरिला बोशे बेसांव दिवंक येतू बेसांव दिवंक येतू सर्गी हांव क्वाराणये बेसांव दिवंक येतू बेसांव दिवंक येतू सर्गी हांव क्वाराणये कळे फुला गुंतून सोबयिल्ल्या आल्तार आंबडवे माटवान गायतात आंबडवे माटवान गायतात वियोळ विण्यान कंतार आंबडवे माटवान गायतात आंबडवे माटवान गायतात वियोळ विण्यान कंतार होरेत गेता बेस पोवीत लग्नां बेस मागून दैवीक बेसांव मागून दैवीक बेसांव सुरू करया रोसू मागून दैवीक बेसांव मागून दैवीक बेसांव सुरू करया रोसू देवा बापा देवा पुता देवा स्पिरी संता कुरपेच्या दिसा येजमन रोसू करता ओवे संता कुरपेच्या दिसा येजमान रोसू काढता आप्रोसू काढना दबोरिला बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा दिंबी आमी घाल्या सांता कुरू काड्या कुरपा आमी माग्या आमच्या जेजू लागी ओवे काड्या कुरपा आमी माग्या आमच्या जेजू लागी आडसार नारळ ते मेटीर कारवो पवित्रात्मो पारवो होरे ताच्या बुजा वयर ओवे कारवो स्पिरी सांत पारवो होरे ताच्या बुजा वयर आप्रोसाची वाटली कासगारान पेटली आसूप सावमाई बेटली ह्या विरोसा लागी ओवे पेटली आसून सावमाई बेटली ह्या विरोसा लागी सांतालपणसा उबार तुझे हात बेसावदी सात आमच्या होरेताक ओवे सात बेसावदी सात आमच्या होरेताक सर्गींच्या बांक आड गाला दमने वेगी आयले आपुणे वरता आजा जीक तुझ्या ओवे दंपणे वेगी आयले आपोणे वरता आजा जीक तुझ्या सर्गींच्या बांक आड गाला दमने वेगी आयले आपुणे वरता बापल्याक तुझ्या ओवे दंपणे वेगी आयले आपोणे वरता बापल्याक तुझ्या सकाळी काढली फुला संजेर बावली आल्मा पावली ह्या विरोसा लागी ओवे पावली
आळमा पावली आई रोसालागी सर्गींच्या बायक आड गाला रुक एक गळय दुक तुझ्या पूर्वजांक ओवे रुको एक गळय दुको तुझ्या पूर्वजांक काणी गाले तेल म्हणून कापली काढलो कुरीस वैकुंठी सो जेसू ख्रिस्त वरता बेसाव दीव ओवे ख्रिस्त वैकुंठी सो जेजू ख्रिस्त होरेसाक बेसाव दीत आकाशी माडनाल कुब्यार तेला सो कुरीस होरे त्याच्या कापोलार ओवे कुब्यार तेला सो कुरीस होरे त्याच्या कपालार भितरल्या कुडांत जेजू मोरयेची आलतार अंज बडव्यांचे कांतार ह्या रोसा लागी ओवे आलतार आंजी बुडव्यांचे कांतार या रोसा लागी आप्रोसाचे बशे भांगार असो बोवार रोसा बसला कुवार आमचो होरेत बाब ओवे बोवार रोसाक बसला कुवार आमचो वरेत बाब आप्रोसाची बशी दावी गी उजवी पयलो रोस पुस्ता होरेता आवय बापय तुजी ओवे उजवी पयलो रोस पुस्तात वरेता आवय बापय तुजी आवय बापय रोस पुस्तात मनान की ते चिंतात बरेपण मागतात तुझ्या फुडाराक ओवे चिंतात बरेपण मागतात तुझ्या फुडाराक चारणे कट्यान सोपग विसरो नाका मोगो हरेता आवय बापयसो ओवे पग विसरो नाका मोगो हरेता आवय बापयसो बोकड्याच्या मासाक रोसाचे पोळे आवय बापयन केल्लो उपकार फाल्यां चिंतून पळय ओवे पळय आवय बापयन केल्लो उपकार फाल्यां चिंतून पळय रोसाच्या वटली भांगार असो केस मोगासो रोसो होरेता भयणीसो ओवे केस मोगासो रोसो वरेता भयणीसो गोवांचो उंडो तुपान तापयला मोगाना पयला होरेता आवय बापयन तुज्या ओवे तापयला मोगाना पयला होरेता आवय बापयन तुज्या रोसाच्या वटले भांगार असो केस मोगासो रोसो होरेता दैजांसो ओवे केस मोगासो रोसो वरेता दैजांसो यजमोनीच्या हितलान किर्लात गाल्यात वांगिणी आपय गे यजमोनी तुझ्या दैजांक ओवे वांगिणी आपय गे यजमनी तुझ्या दैजांक गोवांचो उंड तुपान तापयला मोगाना पयला यजमनेन दैजांक ओवे तापयला मोगाना पयला यजमन्यान दैजांक रोसाच्या वटले भांगार असो घोसू मोगासो रोसू वरेता बापू मावशांसो ओवे घोसू मोगासो रोसो हरेता बापू मावशांसो रोसाच्या वटले भांगार असो केस मोगासो रोसू वरेता आकय मामांसो ओवे केस मोगासो रोसो हरेता आकय मामासो भाताच्या राशींतले उबोन गेले कावळे मानाचे मावळे या विरोसा लागी ओवे कावळे मानाचे मावळे या विरोसा लागी रोसाच्या वटले भांगार असो केस मोगासो रोसो होरेता मावळ्या मावळणीसो ओवे केस मोगासो रोसो हरेता मावळ्या मावळणीसो आमच्या हितलांत किर्लत गाल्या पात उजवो दी हात परवार स्पेराक ओवे पात उजवोदी हात परवार स्पेराक आमच्या हितलांत किर्लाल्या ती पात उजवो दी हात परवार स्पेराक ओवे हात उजवोदी हात परवार स्पेराक
रसाच्या वाटले बंगार असो केस मोगासो रसू होरेता विगारासो केस मोगासो रोसो हरेता विगारासो आकाशी माड नारलं खूब्यार या तेला सो कुरीस होरे ताच्या कपालार कुब्यार तेलासो कुरी सोरच्या कपलार सकाळी मळलेली फुलां संजेर बावली अल्मापावली ह्याई रोसा लागी बावली अल्मापावली या विरोसलागी आंब्या तुझे लोणचे आल्या तुझी दोसू अप्रोजासो रोसू यजमानीन तयार केला दोसो अप्रोसासो रोसो यस्मनीन तयार केला इंग्लिश भाषेत साखरीक म्हणतात शुगर बेसाव दिला विगारान आमच्या होरेताक शुगर बेसावून दिला विगारान आमच्या होरेताक आतांतलो लिंबो उडविलो दर्यो रुपान दिसता सूर्यो आमचो होरेत बाब दर्यो रुपान दिसता सूर्यो आमचो होरेत बाब आल्याच्या ओळीन जिऱ्याचे पाळ आपुरबायेचो बाळ आमचो होरेत बाब पाळ आपुरबायेचो बाळ आमचो होरेत बाब आल्यान वाटू जातात आयलो हुलोप जडा वयलो गुलोब आमचो होरेत बाब हुलोप जडा वयलो गुलोब आमचो होरेत बाब गुलोबाच्या जडा तालवेर फुल्ला बोंगो उजवाडाचो कांबो आमचो होरेत बाब बोंगो उजवाडाचो कांबो आमचो होरेत बाब तालापाडीच्या पेंटेत विकूंक घाल्या सोने तकलेर केस उणे हरेताच्या बापल्याक सणे तकलेर केस उणे वरताच्या बापाय बापलो रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेंपण मागता तुज्या फुडाराक चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक बापलो रोसू पुसता मनान कितें चिंता रोसाचो खर्च आपूण दिता म्हणटा चिंता रोसाचो खर्च आपूण दिता म्हणटा आमी बरयल्लें कागद पावलें बेळगांवांत उरली परगांवांत हरयता मावशी तुजी बेळगांवांत उरली परगांवांत वरयता मावश्यो तुजी बापायन बांदलें घर आचार्यान घडलें दार सक्तांक बरें मागोवन पोरवां भायर सर सक्तांक बरें मागोन पोरवां भायर सर रोशाच्या रान्नीक लांकूड खोबाचे उतर मोगाचे आमच्या होरेताचे कोबाचे उतार मोगाचे आमच्या होरेताचे मुगस पडनो मुगाची केली दाळ कुटुंबा मोगाळ आमचो होरेत बाबू दाळ कुटमाक मोगाळ आमचो होरेत बाब रोशाच्या रान्नीक दवरला सोंटो अर्दो उरया वांटो जॉयलिनाच्या काजाराक सोंटो अर्दो उरया वांटो जॉयलिनाच्या काजाराक तलापाडीच्या पेंटेंत विकूंक घाला जिरे सकडायला बिरे होरेता कुटाम तुजे जिरे सकड आयला बिरे वरेता कुटाम तुजे तलापाडीच्या पेंटेंत विकूंक घाला जिरे सकड आयला बिरे होरेता कुटाम तुजे जिरे सकड आयला बिरे वरेता कुटाम तुजे बारीक रेवू कागदार वर इली वाट जरयली होरेता कुटमान तुज्या वरयली वाट जरयली वरेता कुटमान तुज्या
मारुबुबीन पळोवंक मेळटा खरें सगळें आयलां बिरें होरेता कुटुंब तुजें वोवे करे सगळे आयला बिरे वरेता कुटाम तू अप्रोसाचे वटले भांगार असो केस मोगासो रसो कुटमादारांचो वोवे मोगासो रसो वरेता कुटमादारासो नाल्ल वाटून पिल्ल काडलो रस मांच्या काळजान भरला संतोष पुता काजार मोन वोवे रस मांच्या रसाच्या बाटले भांगार असो किस मोगासो रसो वरता वाड्या घरांसो केस मोगासो रसो हरता वाड्या घरांचो ह्या विमाटवांत शिरो तिगी पान पयलो दिया मान वाड्याच्या गुरकारनीक पान पयलो दिया मन वाड्याच्या गुरकाराक नाल्लासो लोसो लुकटान बांदून घाल येवच्या वर्सा तुझ्या उस्क्यार केळो बाल येवच्या वर्सा तुझ्या उस्क्यार केळो बाळ नाल्लाच्या तेला कापसाची वात बैल्यान जाल्या रात वोवळीचे मेतात बैल्यान जाल्या रात वोवळी मेतात रोसाच्या माटवान सैरी आशार पाशार शिकपांत बारी हुशार आमचो हरेत बाबू ओवे पाशार शिकपान बारी हुशार आमचो वरेत बाबू रोसाच्या माटवान सैरी आशार पाशार शिकपांत बारी हुशार आमचो हरेत बाबू ओवे पाशार शिकपान बारी हुशार आमचो वरेत बाबू आमच्या गाद्यांत मोगाच्यो वळयो सादो आनी बळो हरेता बापय तुजो ओवे वळी सादो आनी बळो हरेता बापय तुजो मैसूरच्या तोटान दाकांसो गोसू मोगासो रसो हरेता नव्या सैर्यांसो ह्या विमाटवांत कुटुंबाचे वचे नव्या सैर्याने रोस पुसचे वरेता बाग तुजे आमच्या हितलांत फुल्ली ती पात उजवो दी आत परवार स्पेराक रोसाच्या वाटले भांगार असो केस मोगासो रसो वरेता नव्या सैर्यांसो मोगासो रसो हरेता नव्या सैर्यांचो आमच्या हितलांत फुल्ली ती दुत्रा पाद्री विसरता ती उतरा परवा वय म्हूण ओवे दुत्रा पाद्री विसरता ती उतरा परवा वय म्हूण दुधाक पिळ्ळो लिंबो दुदू जालें दही जेसान चिंता आनी हानिमुनाक वेचें खंय जेसन चिंता आनी हानिमुनाक वेचे खंय दुधाक पिळ्ळो लिंबो दुदू जालें दही जेसान चिंता आनी हानिमुनाक वेचें खंय ओवे दही जेसन चिंता आनी वेचे खंय मुंबई मेट्रस पवलो मेळ्ळे ना काम सुषमा म्हणले नाव सोतलो बारा गांव सुषमा म्हणले नाव सोतलो बारा गांव आमच्या हितलांत उडोन गेलो सोसो उतरा फुडे आसो आमच्या हरेताक उतरा पयले आसो आमच्या हरेताक तुडवे भाशेन पयशांक म्हणटात कास आंगार आयला मास हरेता भयणीक तुज्या ओवे कास आंगार आयला मास हरेता भयणीक तुज्या तुळवे भाशेन पयशांक म्हणटात कास आंगार आयला मास हरेता भयणीक तुज्या ओवे कास आंगार आयला मास हरेता भयणीक तुज्या दोनपाराच्या निस्त्याक रांदल्या ती भाजी मुखार जावं आजी हरेता आवय तुजी ओवे भाजी
मुखारी जाऊ आजी होरेता आवय तुझी गुलाबाच्या रुका ताळवेर पुल्ला बोंगो उजवाडासो कांबो आमचो होरेत बाबू ओवे बोंगो उजवाडाचो खांबो आमचो होरेत बाबू रुका वयलो पिंपळ पानांनी पातळ उतरामो वाळ आमच्या होरेताची ओवे पातळ उतरामो वाळ आमच्या होरेताची कुळी दुखतन कुलदासो काढलो काट सकडावरणी स्मार्ट आमचो होरेत बाब ओवे काट सकडावरणी स्मार्ट आमचो होरेत बाब सकाळींच्या पेजेक पेज ती कजे वेगी कर आजी वरेता आवयक तुझ्या ओवे कजे वेगी कर आजी वरेता आवय तुझ्या दनपराच्या जेवणाक तांदूळ तो कोजो वेगी कर आजो वरेता बापायक तुझ्या ओवे कोजो वेगी कर आजो वरेता बापाय तुझ्या तुडव्या भाशेन मिरसांगेक म्हणटात मुंची सकडां प्रास उंची वरेता भयण तुजी ओवे मुंची सकडां प्रास उंची वरेता मग ಚೆನ್ನಾಗಿ ಕೊನೆ ರೋಸ್ ಪುಸ್ತಕ ಅಸ್ಲ ದ್ಯಾಕರ್ ಮುಖಾರಯ್ಯ ಮಧುಮಗನಿಗೆ ರೋಸ್ ಹಚ್ಚುವ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡುವ ಸಮಯ ತಾವುಗಳು ಮುಂದೆ ಬರ್ಬೋದು ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ वड्यागारां कुटुंबादारां सैरीन दैरी आणि कोणी नवऱ्या बाबाक रोस पुसूंक असल्यार तुमी मुखार येवचे आनी नवऱ्या बाबाक रोस पुसचे अभिषेक करचे दोनपाराच्या निस्त्याक रांदल्या ती भाजी मुखारी जाऊ आजी होरेता आवय तुजी ओवे बाजी मुखारी जाऊ आजी वरेता आवय तुजी बारे काडपोडू बॉम्बे बी चोडू देवेर मे चोडू इंकलना मादिमायेन ओवे मे चोडू देवेर मे चोडू इंकलना मादिमायेक ದನದ ಹಾಲಿಗಿಂತ ಎಮ್ಮೆಯ ಹಾಲು ದಪ್ಪ ಬರುವ ವರ್ಷ ಅಪ್ಪ ನಮ್ಮ ಮಧುಮಾಗ ಓವೇ ದಪ್ಪ ಬರುವ ವರ್ಷ ಅಪ್ಪ ನಮ್ಮ ಮಧುಮಾಗ इंग्लिश भाषेंत गायक म्हणटात कावू 10 वर्साचो लावू आमच्या होरेताक ओवे कावू 10 वर्साचो लावू आमच्या होरेताक कोयावेची वाटे कणेरीचे पीक कणेरीचे पीक मुदये वयले तीक रे विवा आमचो होरेत बाब मुदये वयले तीक रे विवा आमचो होरेत बाब आमच्या घरा मुखार पिकला एक अनास पिकला एक अनास सोबाये सो कणस रे विवा आमचो वरेत बाब सोबाये सो कोणस रे विवा आमचो होरेत बाब येसमोनीच्या आंगणान आसा एक लेस आसा एक लेस पवित्रपणाचो बेस रे विवा तुझ्या लग्नाचो सोबीतपणाचो लेस रे विवा तुझ्या लग्नाचो तांब्याच्या त्या बानी तापविला पाणी तापोयिला पाणी होरेत नातानान रे विवा आज औंकार पोणी होरेत नाता नान रे विवा नान औंकार पोणी रुसू पुसून जालो फुगोट्यो फुटोव्या फुगोट्यो फुटोया पिंडावास मांद फुटोव्या विवा आमच्या होरेताक बेंडावास पान फुटया विवा आमच्या होरेताक दर्याच्या लारा सत्री पुलय मोरा
सत्री फुलय मोरा नौक आपून बोरा रे विवा आमच्या होरेताक नौको आपण वरा रे विवा आमच्या होरेताक माडियेची कांब बारीक तास्या बारीक तास्या आप्रोसान गास्या रे विवा आमच्या होरेताक आप्रोसान गास्या रे विवा आमच्या होरेताक आवाळ्याच्या रुखाक कुवाळ्याची रोंपी कुवाळ्याची रोंपी वाट मेळ्या सोंपी रे विवा व्हरताक नान्येक वेची वाट मेळ्या सोंपी रे विवा वाट नान्येक वेची मिलावाचे कोयते चिंचियेचे तोरू चिंचियेचे तोरो ओव्यो मुळ्या वोळ्यांक रे विवा देव बरे करू वोळ्यो मुळ्या वोळ्यांक रे विवा देव बरें करू आईले तारू आदाळले चिकला आदाळले चिकला आत दन बुकला रे विवा आमच्या होरेताक हात धरण उकला रे विवा आमच्या होरेताक सौदीच्या त्या राया म्हणतात कशेक म्हणतात रे शेक आता जाता अभिषेक रे विवा आमच्या होरेताक आता जाता अभिषेक रे विवा आमच्या होरेताक इतल्यो ओव्यो गावन आमकां कितें पाग आमकां कितें पाग तुज्या रसार मागण्यांत रे विवा आमकां बोरे माग तुझ्या रोजार मागण्यांत रे विवा आमकां बोरे माग रांदपाच्या त्या कुडान ओमतो गाला बुडकुलो ओमतो गाला बुडकुलो सुरू जालो कुलकुले रिवा आमच्या होरेताक सुरू जालो कुलकुल विवा आमच्या होरेताक माटवा वयली तेंडली माटवारस तुटया माटवारस सुटया भेंडावास्पान उठया विवा आमच्या होरेताक भेंडावास्पान उठया विवा आमच्या होरेताक नवऱ्याच्या मावळ्याने मुखार येऊनचे वापर बायन ववे वेर्स केलेल्या समेस्त स्त्रियांक आणि दादल्यांक त्रिचियस म्हणया हेपॅप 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 जे कोण हांगासर ववे म्हणून आसली आनी कुटुंबाची जे कोण हांगासर फाटल्यान रावून आसली तुमकां स्टार्टर्स आनी तणपिवन आसा थंयसर कॅटरिंगाच्यानी एक स्पेशल काउंटर दवरला जेवणाच्या काउंटर लागीं म्हणजे घरच्या गेटी मुखार भितर आसा गेटीच्या भितर थंयसर काउंटर आसा कोणेंय दाक्षांचे नाका लजांचे नाका काउंटरा वचून स्नॅक्स आनी तणपिवन स्वीकार करा ववे म्हणून आसली सांगातास कुटुंबाची जे कोण हांगासर स्टेजीर आसली तुमी स्टार्टर्स स्नॅक्स ज्यूस स्वीकार करचे हांगासर थोडे नास आसात भुरग्यांक तावन आनी वडांक तावन
बाप पैसर ते आसात परत तांच्या मिसावांक तांकां आपणांतल्यान सांगात दिवन सो Hello, how are you? Do you love me? Bolong distai boro, as ai nure goro, mozo moga sler goro, manche de aro, ari sogle galun boro. स्वीडल वेगस आणि सोनल तुम्ही तयार रावचे for the first dance performance. Swedel Vegas and Sonal be ready for the first dance performance. Lozo na kai sangre maka naam tujhe gine boile bien na kai dono an paso bangar asa saide des pes tu kakaya sona sogle me otole aide ai san moje khari du moro onya tuja laide hey yeah Mokan bolon, auzali casa, gorkar mozo, copida satarva, aporbair, bisni un polya, gelo, siska, zanta beda, yeah, Johnny, yeah, ani kapan magake, yeah, Johnny, yeah, ani kapan magake, copitu akai turmache. कच्ची कली साडा मासूम चेहरा नियत नूरानी साडा दिल है सुनहरा कच्ची कली साडा मासूम चेहरा नियत नूरानी साडा दिल है सुनहरा पर्दे दे पीछे की है किसनू पता पर्दे दे पीछे की है किसनू पता कभी मी मैं चस्का चखावा तनु शरारत सिखावा जदों नैना लड़ावा तनु शरारत सिखावा जदों नैना लड़ावा नैना च मेरे एक नीला समंदर नैना च मेरे एक नीला समंदर समंदर में डुबकी लवावा तनु शरारत सिखावा जदों नैना लड़ावा तनु शरारत सिखावा जदों नैना लड़ावा ती बोलली बाळा तू कुठे चालला जा तू तर ऑलरेडी उशिरा आला यू डोंट इवन लव मी कसली रे कमी सांगू का मम्मीला तू बनतो शाणा माझी सासू तुझी मदर ए माझी होणारी हमसफर आय लाईक युअर ब्युटी आय लाईक युअर फॅशन तुझ्यावर थांबून आहे माझी नजर एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते एक नंबर तुझी कंबर हाय चाल शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते एक चेडू आदल्या आयतारा भेटले माटवांत एका काजारा दोगांय आमी फुल्लो नासतना डीजे बँडाचे बायला वाजताना तुझे गाल सोबीत ते काट सोबीत पळून चले रावती तू नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा बायम्मा put your hands up in the air and dance ma bayamma bayamma tunsu mujhe baila bayamma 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 put your hands up in the air and dance ma
போலும் முஜேசு லில்லி அல்லி கில்லி ಕಂಡರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆನ ಕುಡೇರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆಂತು ಲಿಲ್ಲಿ ಸಾಕ್ತನ ಲಿಲ್ಲಿ सगळ्यांनी रे दिसता पळून मुझेच लिल्ली अल्ली इल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆನ ಕುಡೇರೆ ಬಲ್ಲಿ ಮುಜೇಸ್ ಲಿಲ್ಲಿ थँक यू स्वीडल अँड सोनल. एक दोन गट्ट ताळयो दिया या भुरग्यांक. जेसनाचे मोगाचे बहीण जॉयलीन दट्टूचे काजार रोस म्हणून लगभग 2 वर्सांतून प्रिपरेशन ताणें सुरू केलां आनी दट्टूच्या रोसाच्या संभ्रमाक म्हणूनच एक बरें एक डान्स ताणें प्रॅक्टीस करून रेडी केल्लें आसा आनी हांगासर डान्स परफॉर्म करच्या मुखार येतात जॉयलीन, जस्टिना अँड फायनली क्रिस. Bloody bugger. हे वाडा मपलं पड पड तोपलं व्हॉलीबॉल आडलामा ए आडू साकलं सायकल गापलं गिडक पुडी पोडलामा मुख किडे मुतंगुडे கடிச்சு புட்டா கத்த கூடாதே முந்தானையில் முட்டை கட்டே முள்ளு குத்தும் ரத்தம் வராதே எப்படி அப்படி அப்படி ஹே வாடா மப்பள பட பட தோப்பல வாலிபால் ஆடலாமா ஏ ஆடோ சாக்கல சைக்கிள் காப்பல கிடுக்கு பூடி போடலாமா तुझे याद में बजेगी देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार दिल का आंखों से प्यार दिल में बजी गिटार आओ रहा कैसा ये नशा आओ रहा जीने का मजा अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे चांद की उतार ली है दोनों बालियां जा जा हाथ मार दे तालियां
को लूटेंगे। चल धुआं उड़ा के झूम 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 बराबर झूम बराबर झूम बराबर झूम। परफॉर्मन्स तक्षण आमी इल्लेशे ताळयो पेटोवंक जाय, इल्लेशे उल्हास पटोवंक जाय. एक दोन ताळयो तांकां घट्ट दिवया आमी. तेका आनी बरो नाच संगत सदर केला. सो द नेक्स्ट परफॉर्मन्स बाय क्रिस्टीन अँड क्रिस्टल. ह्या भुरग्यांक आमी स्वागत दिवया. बाब रेडी जालोगी. परवांचे कार्य अशें आसा. जेसन आनी सुषमा हांचे रेस्पेर मेच्या 7 तारखेर ब्रेस्तर दिसा 5:15 पेरमानूर सेंट सेबेस्टियन इगर्जेंत आसतलें. उपरांत काजाराचो संभ्रम ज्युस्त 7 वरार सेंट सेबेस्टियन ऑडिटोरियम 1 व्हडल्या हॉलांत पेरमानूरच्या आसतलो. त्या दिसा सांजेर 3 वरार नोरोबा बेसवांक उबे रावतलो. उपरांत 3:30 रेस्पेरा भायर सरता. कुटुंबाच्यांनी लक्षेले आनी मोगाच्यांनी 3 वरार परवांच्या दिसा समोर जावन नोरोबा बेसावन दिवन रेस्पेराक आयतें करचें. ओके, तुमचे डान्स 1-2 मिनटं उपरांत आमी करया. आनी एक डान्स सांगा सर. Chris and Sandhya, are you ready?
Yes, Jason, I'm so ready. Sala, Noro Babu. Let's take a entry. नवरे बाबाक आमच्या मध्ये आम्ही परत एक पटे स्वीकार करूया. Come on. The heat Jason. is rising, bodies moving close. The ocean breezes dancing with our clothes. The city's heartbeat echoes through the night. We're chasing freedom under neon lights. No more tomorrow, tonight we fly. Lost in the rhythm, we're alive. This is the moment, don't let it go. Feel every second deep in your soul. Feel the Miami fiesta. The world's in our hands. We're burning like fire on the golden sand. Every heartbeat's a drum, every move's a spark. We're the sun that will rise in the endless dark. We're alive in the heat. Feel the bass in your feet. Tonight's forever. We don't need no Talia. wait. Miami's calling and we're feeling blessed. I see the lights from Cali, Ocho to the Bay. We make it hotter than 100 in the shade. Champagne bottles, we don't need a reason. Summer in the city, baby, welcome to the season. Bodies collide and the world fades away. We're writing stories they'll talk about someday. This is the heartbeat that we live for now. So take my listen, hand and I'll show gentlemen, you hands together. how. Feel the Miami Oh, fiesta. listen. The world's in our hands. We're burning like fire on the golden sand. Every heartbeat's a drum, every move's a spark. We're the sun that will rise in the endless dark. Yes. जेसन ताच्या ओंकारपणाचे नण्णावन हांगासर परत एक पटे आमा समोर आसा. उपकार बावडची दोन उतरां नवऱ्या बाबान उलोवच्याक नवरो बाबा सेट जाला. गुड इव्हनिंग एव्हरीवन. ह्या संतोषाच्या संदर्भात उपकार आठवंक दोन उतरां हांव सांगूंक आशेता. सोबीत सांज म्हज्या जिणेंत फावो केल्ल्या देवाक जावं अर्गां. पयल्यान पयले डॅडी मम्मीचो आनी भयण्यांचो प्रत्येक जावन तांणी दिल्ल्या मोगाक हांव आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर आयल्या म्हज्या मामांचो, आंट्यांचो, अंकलांचो, काजिन्सांचो आनी सर कुटुंबदारांचो तशेंच फ्रेंड्सांचो, सर वाडेकारांचो तुमच्या सर्वांच्या सहकारान म्हजे रोसाचे कार्यान आपोबयन संपल्या. तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मागण्यावेदी सेलयल्या गुरकार आनी सांद्यांचो कुटुंबदारांचो तुमकांय देव बरें करूं. हांगासर येवन मागणे चलोवन आशिर्वादीत केल्ल्या ह्या जागबा ग्रेगरी प्रेरक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव देव बरें करूं म्हणटा नव्या सैर्यांचो. तांणी हांगासर येवन म्हज्या रोसाचे कार्याक सांगता मेळून सुदारसल्या तुमकां देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या कार्याक सर तयाराय करूंक कुमो केल्ल्या डेकोर टीम, पॅशन डेकोरेटर्स, रुचीक जेवण तयार केल्ल्या महिमा कॅटरर्स, फोटोग्राफी केल्ल्या कलर्स अँड फिल्टर्स, लायट्स अँड साऊंड्स अरेंजमेंट केल्ल्या एंजल प्रो साऊंड्स अँड लायट, DJ केल्ल्या जीवन, लायव्ह स्ट्रीमिंग केल्ल्या डेल्सन मिडिया आनी हे कार्याक निर्वाहन केल्ल्या MC प्रीतम. तुमकां हे सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या रोसाच्या सुवात फावो केल्ल्या जोस अंकल आनी झीना आंटी तुमकांय देव बरें करूं. आयचे रोसाचे कार्याक सोबीत नाच नाच्यो कार्याक सोबाय सडयल्या कजिन्स, अंकल, आंटी, नेफ्यू, नीस आनी भयणीक तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. आज म्हज्या रोसाक बसोवन सांगत दिल्या सर देडयांक ओव्यो म्हणून कार्य सोबयल्या जयश्री आनी वाड्याकारांक संगत दिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. निमाणे कोणायकी सोडिनासतना हांगासर आसल्या सोमेस्तांक एकच सुत्रान देव बरें करूं. Finally, a heartfelt thank you to each and every one of you for being here and making this event truly special. Thank you everyone. Cheers. सोमेस्तन उपकार बावडल्या नवऱ्या बाबा स्वयं उपकार बावडता. हांवें सांगिल्लें आसा ताका वेग्गी रेडी जावन येवचें म्हणून आनी तें उतर ताणें पडलां. मात्र हुन्न उदक न्हांवन येवन इल्लेशें करस काडटा. रिलॅक्स हांगासर कूलर ऑन आसा. चिल फॉर ए वायल. आतां जेवणा उदक आमी दिता. जेवणा उदक दिल्ल्या उपरांत नव्या सैऱ्यांक आपुनून जेवणाचे कावंटर उक्तायता. पण एंटरटेनमेंट सेगमेंट हांगासर चालू आसतलें. आणखी दोन डान्स मागीर मामा तावन एक बारीक बरें पद आनी सगळें आसा. देखून सकाळीं वचून गत्तपटी ते रश करचे नाका. इल्ली प्राय वंतां पयसतना आयिल्लीं तांकां इल्लो पयलो अवकाश करून दिया. उरली तशेंच हांगासर बसा. त्या सायडीक एक नदर दवरल्यार जाली.
लाईन इल्ली उणें जाल्ल्या बरें जेवण स्विकार करचें महिमा कॅटरर्स आनी एकत्त कडेन 2 ಸುಬೀತ್ ಬುಫೆ ಕೌಂಟರ್ಸ್ ತಿನ್ಸರ್ ಮಣ್ಣೊಂದು ದೋರ್ಲ್ಯಾದ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ ಇನ್ನು ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ನಾವು ಊಟಕ್ಕೆ ಕರೆ ಕೊಡುತ್ತೇವೆ 2 ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ಗಳನ್ನು ಮಹಿಮಾ ಕ್ಯಾಟರರ್ಸ್ ಅವರು ಅಲ್ಲಿ ಲೆಫ್ಟ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಸೈಡಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ जेवणा उदा दिवच्या कार्याची कारभारी नवऱ्याची डॅडी मम्मी मुकारेया संगदस वाड्याची प्रतिनिधी मनसे शांती डिसूसा भुरग्यांचो नाच जेवणा उदा दिल्ल्या उपरांत आमी कंटिन्यू करता वी हॅव 2 more डान्स परफॉर्मन्स बाय चिल्ड्रन ताच्या उपरांत नवऱ्याच्या अंकल आतावन एक पॉदी आसतलें जैसनाच्या संभ्रमाक आयल्या तुमकां सोमेस्तांक जेवणा उदा देव बरें करो नवऱ्याची डॅडी मम्मी तशेंच जेवणा उदा काडून नव्या सैऱ्यां लागीं वसा जेसन आनी वेचें नव्या सैऱ्यांक एस्कॉर्ट करचें फॉर द फूड काउंटर्स महिमा कॅटरर्स एट युअर सर्विस देवेन थंयसर उबो आसा महिमा कॅटरर्स सो चिल्ड्रन प्लीज कम फॉर युअर डान्स परफॉर्मन्स भुरग्यांक केन्नाय आमी प्रोत्साह दिता पूण वेळा काला प्रमाणे थोड्या फावटी यू टर्न काडीचे पडटा थोड्या फावटी इल्लेशे टेक्निकल प्रॉब्लम आसता सॉंग आनी करेक्ट प्ले जायना जाल्यार आनी आतां ऑल सेट प्ले स्वागत नहीं करोगे आप हमारा मैंने ऐसा तो नहीं कहा था। अरे राफ्ता राफ्ता देखो आँख मेरी लड़ी है अरे राफ्ता राफ्ता देखो आँख मेरी लड़ी है अरे आँख जिससे लड़ी है वो पास मेरे खड़ी है मुझे जानती है जब से ये मरती है तब से मैं भी इससे चोरी छुपे चाहता हूँ तब से दिल में ही मेरे बस गई खामोश सोना सोना बाबा सोना सोना बाबा सोना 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 ओ मेरे सोना रे सोना रे सोना रे दे दूंगी जान जुदा मत होना रे मैंने तुझे महीने में जाना हुआ कसूर तुझा मत होना रे ओ मेरे सोना रे सोना रे सोना अरे राफ्ता राफ्ता देखो आँख मेरी लड़ी है अरे आँख जिससे लड़ी है वो पास मेरे खड़ी है अरे राफ्ता राफ्ता देखो थँक्यू देव बरें करून दोन गट्टे ताळयो तांकां दर्शनो या वक्ता हांगासर एक पॉद गावंक एक सॉंग सिंग करच्याक नवऱ्याचो माम उबो आसा मनेस जयप्रकाश लोबो अपुरबायचो मधुर ताळो ताका आसा एक भोव बऱ्यांतलें बरें पॉद घेवन हांगासर मुखार येता
Hello, hello. Myself Jayaprakash and my daughter Christine Lobo. We are here to just sing a song for you, a Konkani song. Even though she doesn't know the Konkani, still she tries. She's trying to sing. And please. Hello. Krish, हे lock झालं तुझ्या फोन. Yes, we are ready. Sound. Volume. संद्रे मास त्याने के त्रास तोंडार पडता ना तुझ्या सोबीत दिसताय तुझ्या संतोष के दो मोजो तो सांगोंक नजो असताना तू मोगा बगलेक मोजा तोंडाने पडताना तुझ्या सोवीत वेचताय तुझ्या सोंपोस के दो मोजो दो सांगो नजो असताना तू मोगा बगलेक मोजा यो रे मोगा ना सोया पुनवेच्या संदरा पोंदा संदने असा दोघिया मजा पुनवेची रात आमका मेलना सदा यो रे मोगा ना सोया पुनवेच्या संदरा पोंदा संदने असा भोगिया मजा पुनवेची रात आमका मेलना सदा. थंड वारे वलता रुख जडा दलता पृथ्वीन फुलता संद्राच्या वेगेत केलता कलसा कुल्लास मेलता मौनावू मालता मोगमसो दोगांसो परत्यान बोलता थंड वारे वलता रुख जडा दलता पृथ्वी पुनवेक बोलता संद्रेच्या वेगेत केलता कलसा कुल्लास मेलता मौनावू मालता मोगमसो दोगांसो परत्यान बोलता यो रे मोगा ना सोया पुनवेच्या संदरा पोंदा संदले असा भोगिया मजा पुनवेची रात आमका मेलना सदा यो रे मोगा ना सोया पुनवेच्या संदरा पोंदा संदले असा भोगिया मजा पुनवेची रात आमका मेलना सदा. Thank you. Thank you so much for the lovely song Konkan Gogolo. Amar Wilfia Bachem Padu, Hangasser Bapain and Induven Sadar Kelen and Kamin Dio Boren Koromontown.
सैऱ्यानो ओवळ्यानो कोणाचें जेवण जावना तुमी जेवण स्वीकार करा दोशी जाया संतुश्ट जाया जिणयंतलो संतोष सगळो साराव नास्या मी ये स्टेप घाल घडयांतलो संभ्रम पगडांके राव नास्या मी ये स्टेप घाल सगळ्यार बरो जिणये आमाल सगळ्यांनी दिसता वेगळेच नावाल आज करया घडयांक जिवाल मेटांग मेटांग मेळो म्युझिक बिटांग घालो नास्या मी ये स्टेप घाल जिणयंतलो संतोष सगळो साराव नास्या मी ये अगलावा मजबूरी नू आन जान दी पसूरी नू जहर बने हा तेरी पी जावा मैं पूरी नू आना सही नहीं आया दिल बाग बाग मेरा टकराया गागा बोल के डस जावे पावा गे दी पसूरी नू रावत बावत ओनू लुकाव कोई मैनू ना रोके मेरे ढोल जुदाइया दी तेनू खबर की वे होवे आ जावे दिल तेरा पूरा भी ना होवे हाँ बढ़िया बढ़ाया दी गल बात की वे होवे आ जावे दिल तेरा पूरा भी ना होवे भूल गई मजबूरी नू दुनिया दे सतूरी नू साथ तेरा है बतेरा पूरा कर जरूरी नू आना सही नहीं आया रास्ता ना दिखलाया दिल हमारा दे सहारा खावे शाते अधूरी नू बारी में जावा मैं तनु बुलाव कले सारी ता होवे मेरे ढोल जुदाइया दी तेनु खबर की वे होवे आ जावे दिल तेरा पूरा भी ना होवे हाँ बढ़िया बढ़ाया दी गल बात की वे होवे आ जावे दिल तेरा पूरा भी ना होवे मेरे ढोल जुदाइया दी मेरे ढोल जुदाइया दी सरदारी ना होवे मेरे ढोल जुदाइया दी मेरे ढोल जुदाइया दी सरदारी ना होवे मेरे ढोल जुदाइया दी आ ना नी सारी रात लेके तुझे है जहाँ सिलसिले तू है वही है तेरी कमी बना दे सजा दे पहना दे हमें बना दे सजा दे पहना दे हमें अगलावा मजबूरी नू आन जान दी पसूरी नू जहर बने हा तेरी पी जावा मैं पूरी नू थैंक यू पन्नासांनी साठांची काय 22ची उमेर गाय 50 आणि 60ची काय 22ची उमेर गाय
Life began at 60. Life began at 60. Life began at 60. Life began at 60. मग आणि कोणाचे जेवण सावना जेवण स्वीकार करा ददोशी जाया मटवंत आणि कोणाचे जेवण सावनंतर तुम्ही जेवणाचे काउंटर वचून जेवण स्वीकार करचे सांगत असू वॉर्नाचे काउंटर एंट्रन्स लागी आसा वॉर्न घेवंक विसरा नाकात थोड्या वेळा उपरांत हांगासर नास आराम जातलो नवे सैऱ्यांचे जेवण जाल्ल्या उपरांत नास आराम जाता आसतना आमी सगळ्यांनी तांकां सांगात दिवंक जाय न्हवऱ्याची फॅमिलीनी सगळ्यांनी सांगात दिवंक जाय फुडें एक पद संध्या आनी जयप्रकाश जोड्यात हांव आतां एक पद आयकून येवया हॅलो हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले हो ना जाए दूर तुमसे हो ना जाए पास आओ गले से लगा लो हमको हमें से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले को ना जाए दूर तुमसे हो ना जाए पास आओ गले से लगा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो ये दिल धड़का दो जुल्फे बिखरा दो शर्मा के अपना आंचल लहरा दो हम दिल पे तो बिखरा दे दिन में रात न हो जाए हम आंचल तो लहरा दे पर बरसात न हो जाए होने दो बरसातें करनी है कुछ बातें पास आओ गले से लगा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले हो ना जाए दूर तुमसे हो ना जाए पास
कहते हैं हम कर जाएंगे। चुटकी भर सिंदूर से तुम अब ये मांग जरा भर दो, कल क्या हो किसने देखा, सब कुछ आज अभी कर लो। वो ना हो सब राजी, दिल राजी, रब राजी। पास आओ गले से लगा लो, हम तो हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हम तो हमें से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हम अकेले हो ना जाए, दूर तुमसे हो ना जाए, पास आओ गले से लगा लो, पास आओ गले से लगा लो। थैंक यू। थैंक यू। थँक्यू. देव बरें करूं. ह्या रोसाच्या संजेक एक बॉलिवूड टच दिल्ल्या. रातीचे न्हिदेंत सोपडेत आसता, खंयसर आसाय खंयसर वेताय मोगा म्हज्या, यो मोगा म्हज्या, खंयसर आसाय आज्या, रातीचे न्हिदेंत सोपडेत आसता, खंयसर आसाय खंयसर ओवळ्यानो घरच्यानो कुटुंबातरांनो आणि कोणाचे जेवण जावनंतर जेवण स्वीकार करा. In 10 minutes we are going to begin the baila session, DJ session. आणि 10 मिनिटांनी हांगासर मनान दलोंक पेंटा हालोंक नाच आमी आराम करता. ताच्या पयलें कुटुंबादारां तरणाटे युवक युवतींनी पुरा जेवण करून तयार रावा. जेवणा उपरांत वॉर्न पायसम घेवंक विसर नाकात. Wasting my time with you, but I like it too. I'm wasting away, it's true, but I like wasting time with you. हांव सदांच तुजो सातोलो, तुज्या संगाताक सदां रावतलो, मोगुजो आजा अर्पितलो मोगा म्हज्या, यो मोगा म्हज्या, खंयसर आसाय आज्या, रातीचे न्हिदेंत सोपडेत आसता, खंयसर आसाय खंयसर वेताय मोगा
don't mean no. You're like a smooth operator, your moves, you make me lose in control, lose in control. You're like a smooth operator, your moves, you make me lose in control. I'm losing control.
सेऱ्यांचे जवान चला हकलबाई सुषमाच्या कुटुंबाची नवी सेरी मुडीपू फ्रिगजीतून आमच्या संगत आसात नवरबाब रेडी आसात जेसन कितें म्हणटाय नव्या सेऱ्या सांगत येयल्या डान्स करयांगे ओके ही इज ऑल सेट ही इज रेडी हाजे सांगता डान्स करच्याक उरली ह्या मटवांत आसली कुटुंबादारां सैरी दैरी इल्लेशे मुखार सरा नवऱ्याच्या कजिन्सांनी पुरो इल्लेशे मुखार सरा घरा भितर आतां कोणी रावं नाकात मागीर अर्ध्या घंटा उपरांत दिशेन गेल्यार पुरो आतां पुरो मटवाक येया नंतर मटव खाली आसता तुमी भितर आसतात ओके इल्लेशे मटवाक येया आयच्या रोसाच्या संभ्रमा सोकेरी सोंटो बिंदास करया गम्मत करया इल्लेशे डान्स करया सो डीजे जेवन विथ एंजल साउंड Family members to join this dance floor. Kutmadara Sairin Dairing. Come on, friends, well wishes, do join. Vadagara.
coitata. Unta mamma, aniau Santa Tuca. Unta mamma, aniau Santa Tuca. Animazoriच्या पिलाला लागली सग मदिनाचा. Animazoriच्या पिलाला लागली सग मदिनाचा. Undir mama I love, ani bate panali pulo. Undir mama I love, ani bate panali pulo. Animazoriच्या पिलाला taka yaka gasa hailo. Animazoriच्या पिलाला taka yaka gasa hailo. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. आरंभासून आज स्टेजी मुखार जालो आता इल्ले सेशन येवया. डान्स लाईट्स आसात. LED पारा साइडीक इल्ले सेशन येवया. कंप्लीट ऑन दिस साइड. Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Barra da tamam music, istre di compri. Barra da tamam music, istre di compri. Alegna entrada di music, istre da sagi. Alegna entrada di music, istre da sagi.
मुझ्या कळसाची राणी तू मुझ्या सपनाची सोपाय पतली तू पिल्लो पकली तू सामी तू मुझ्या बोनाची उडी तू मुझ्या कळसाची राणी तू मुझ्या सपनाची सोपाय पतली तू पिल्लो पकली तू सामी तू मुझ्या बोनाची नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया मेरे इशारे पे धन धन नाचा तो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया नासिक के ढोल पे धन धन नाचा तो सबका दी एंड हो गया सारी दुनिया में एक ही फेमस है मुंबई हो या और दिखा तू तुझे मेरा वाला डांस ये मेरा वाला डांस तो नाचू ये मेरा वाला डांस तो नाचू ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਤੜਪਾਵੇ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਤੜਪਾਵੇ
ching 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 ching. Hands up, down, up, down. Everybody now, one hand in the air, one hand in the air, and we go from left to right. Watch this. Left, right, left, right. Two more times, two more times. Left, right, left, right, left, right, left, right, left. Hands up. Hands up. Hands up. बंगले के पीछे है ताला, घुसू कहाँ से मैं साला, लैला की खिड़की खुली है, खिड़की के नीचे है नाला, खिड़की पे कोई खड़ा है, लैला का टाका भिड़ा है, मजे उड़ाती है मेरी मोहब्बत की मुझ मार के, ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर, कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर, ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर, कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर। बंगले के पीछे है ताला, घुसू कहाँ से मैं साला, लैला की खिड़की खुली है, खिड़की के नीचे है नाला, खिड़की पे कोई खड़ा है, लैला का टाका भिड़ा है, मजे उड़ाती है मेरी मोहब्बत की पूंछ मार के, ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर, कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर, ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर, कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर। तुम्हारी एंट्री आए दिल में बजी घंटी यार, तुम्हारी एंट्री आए दिल में बजी घंटी यार, किसी कमेंट यार प्यार की गारंटी यार, पर गाड़ गाड़ी करना अब नहीं सुधरना, टूटने लगा है अरे चाहतों का जलना, कि ना मरम्मत हो ना कोई वारंटी यार, तुम्हारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार, देखा जो तुझे याद में बजी गिटार, देखा जो तुझे याद में बजी गिटार, दिल का आंखों से प्यार दिल में बजी गिटार, आओ रहो कैसा ये नजारा, आओ रहो जीने का मजा ले, अरे रे मैं तो गया रे दिल पे गया रे, अरे रे मैं तो गया रे दिल पे गया रे, अरे रे मैं तो गया रे दिल पे गया रे, अरे रे मैं तो गया रे दिल पे गया रे। Malama pita pita de, malama pita pita de, malama pita de, malama pita pita de, malama pita pita de, malama pita pita de, malama pita de, goli goli pakatla sir pura goli, goli goli pakatla maya gura goli, gali gali pakatla apna gali, gali gali ladkoli. इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा, ओ इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा, बैठा है क्या सीटी बजा, लुंगी पकड़ के जरा घूम जा, ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज दिल सबका धक धक करे, रेंट लगा रे, मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे, रेंट लगा रे, मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे, ठुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे, मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे।
Kulikita kati, kulikita kata, kulikita kati, kulikita kata. Kulikitaka, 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 kulikitaka. Y una vez más se viene el pasito de la Martita. Número 2, DJ Tadeo, DJ Raulito. Con fuerza, muchachos. Siga moviendo la Marta. Movete, Martita. Movete, Martita. Movete, Martita. Movete, Martita. Movete, Martita. A ver, los pibes si me ayudan con esto. ¿Qué dice? La Marta. Se mueve para, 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 se mueve para. Esta es la Marta más loca que hay. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up, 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 up. तेरी अखियों का वार जैसे शेर का शिकार, तेरा हुस्न धुएंधार जैसे जलता सिगार। तेरी अखियों का वार जैसे शेर का शिकार, तेरा हुस्न धुएंधार जैसे जलता सिगार। तेरे प्यार का नशा कभी यार कभी पार। तेरा प्यार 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 हुक्का, तेरा प्यार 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 हुक्का मार। तेरा प्यार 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 हुक्का मार मार मार। तेरा प्यार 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 हुक्का मार। Put your hands up. देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी, धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी। देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी, धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी। दिल भर है दिलकश है दिलदार नजारे हैं, आज कभी पर उतरे कितने सितारे हैं। लो होश में जानम हम है दिल है और जानम, बस दीवानगी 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 है। ना कोई रह जाता रह पर ये इल्जाम लगे किस पर, बस दीवानगी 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 है। All the hot girls put your hands up and say all the cool boys come on make some noise and say इतना मजा क्यों आ रहा है, तूने हवा में भांग मिला
आए महफिल जमाए दुनिया की ऐसी की तैसी नो जिम्मेदारी क्या छोरा क्या छोरी से everybody say हम भी तुम भी तो चलो हो पजामा पार्टी देखो आओ रे आओ पीपो आओ ना आओ पीते चिल्ला के गाओ पीते दारू पीते जाओ देखो आओ रे आओ पीपो आओ ना आओ पीते चिल्ला के गाओ पीते दारू पीते जाओ rockstar, need another drink. Head to the bar, live it up to the floor. You only get one, so I might as well party tonight and get drunk. Your face, rockstar, need another drink. Head to the bar, live it up to the floor. You only get one, so make some noise for the Desi Boys. Make some noise for the Desi Boys.
सोडून येतो लो घरार तो टाईट त्यांना दगलो तुझं was nowhere in sight. सेलिब्रेशन नाचो धनादन म्यूजिक बजाओ कह दो ये सबसे Nobody look back, let's have some roll, let's hold it rolling now. Let's have some what deep the fire. Are you ready? Nobody look like the gun, nobody want to run, nobody look to love, nobody can see it. Run the track, run the track and nobody look back. Them say, run the track, hey, run the track and nobody look back. Run the track and nobody look back. Them say, run the track, hey.
Magic System, Red One, Shawty.